The curtailment of the assembly session by one day is an indication that the BJP government is scared of the opposition. मायच दीस आहात तेन्ना आमकां टायम मेळटा भरपूर हिशोब काडपाक असेंब्लीन डिबेट करपाक आनी आमी 40 आमदार अंतुचिंत इतले उणी दीस दितात तेन्ना 4 दिसांनी कितले आमचे डिबेट जातले, कितले उलोवप जातले, कितले प्रश्न आमच्यान काडूं जाता. BJP फकत भिवन आसा की काँग्रेस आनी ऑपोजिशन तांकां एक्सपोज करतले देखून ते दीस आतां काडूंक सोदतात, उणी करूंक सोदतात आनी this is finally a threat to democracy. This is attempt to finish the democratic principles. They democracy ची care करनात. They believe that might is right. तांकां नंबर आसा देखून तेंच्यान कितें करूं जाता. This is the why our nation is drifting in the wrong direction, and that is why issues which have to be debated आमी हिशोब काडपा आहात ते आमकां चान्स दिना. मागीर म्हणटले ऑपोजिशनान कांय आवाज केलो ना, ऑपोजिशन कांय उलयलो ना.